कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या. 1.5-2 वर्सांचेर विधानसभा असेंब्ली इलेक्शन तेकला कितें आसा पात्रांवाच्या मनान राजकारण? 2017 तुमकां कितें पटली साटली घेवन वचपाची घरा. एमजी आनी बीजेपी मध्ये धुसफूस परत सुरू जाल्या. एमजी आणि बीजेपी बराबर चलता मरे. फोंड्या भितर सध्या वोटर कमी आणि लीडर चड अशी परिस्थिती जाल्ली दिश्टी पडटा तुमकां? मागली काय ना शेवबाजी ना ते बाकी कितें करता ते करून भुरग्या कांय भिवपाची गरज ना. सीएम म्हणटा तुम्ही केन्ना रिटायर जातले बी अशें. आणि एक चर्चा सध्या चलता ती रिशफल मंत्रिमंडळाची फेरबदल. सगळे पळयता रे पण अरे दिल्ली पर्यंत ते गल्ली पर्यंत चडा वोट कितें तसले जाता तशी केस आसा आनी कितें आसा ते सगळे फेस करता. नमस्कार. कालूच विधानसभा अधिवेशन जे आसा तें सोंपलें आणि ह्या विधानसभा अधिवेशना भितर वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर चर्चा जाली. तातूंत महत्वाचो एक प्रश्न जो चर्चेक आयलो तो म्हणजे मुणकारीयल केसीसांचो. आणि आमच्या बरोबर आता आसात गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री, विद्यमान आमदार तशेंच कृषी मंत्री रवी नाईक, जाणी मुणकारां खातीर आपल्या पयलींचे जे राजकारण आसलें त्या वेळार तांणी खूब एक लढो दिल्लो किंवा आंदोलनां केल्लीं, रस्त्यार ते देविल्ले. सर, काल जी असेंब्ली जाली तातूंत भितर मुणकारां खातीर चर्चा जाली. म्हणजे मुणकारीयल केसीस बेगीन फास्ट ट्रॅक त्यो करपा जाय, अजून त्यो पेंडिंग आसात कितल्योश्योच. कशें पळयता तुमी? तेन्ना तुमी ह्या हाजे खातीर एक वावर केल्लो की मुणकारांक न्याय मेळचो म्हणून, आणि अजून तो प्रश्न चालूच आसा, ते अजून सोंपना. हय कितें आसा हे तर सगळे इलेक्टेड जे आसा लोकांनी निवडून दिल्ले मनीस जे आसात, जावं पंच, जावं कावन्सिलर, जावं जिल्हा आमदार आनी किंवा खासदार, हेणी सगळ्यांनी तर प्रयत्न केले जे कायद्यान कितें जाता ते लोकांक बेनिफीट जावंक शकता जाता. पण हे लोकांनी प्रयत्न करपाची गरज. स्वताचे लोक जे आसा ते बेनिफीट घेवपाक असं म्हण ठरले किंवा तांकां ते बावड्यान न्याय हें कळना, कायद्याची ज्ञान ना. अशे वेळार हे सगळे लोकांनी तर तांकां ते कायद्याचे जे कायदे जाले, जावं मुणकार कायदो जालो जाल्यार ते मुणकार कायद्यान जे तांकां मेळटा तांकां मेळोवन दिवपाचें काम ते इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा तेणें केलें जाय. तेन्ना तांकां बेगिनात बेगीन बेनिफीट जाता, फायदो जाता. बट सर, गोंयचे जे आता मुणकार जावं कोळी हे सामान्य अशे हे लोक, गांवांतले गांवगिऱ्या वाठारांनी अशे रावपी लोक, आयज सुद्दां आमी जेन्ना सर कायदे पळयता सरकाराचे, ते तेंच्या पर्यंत पावत ना. आणि पावले सुद्दां जाल्यार सगळे ते इंग्लिशी भितर आसता बरयल्ले, बुकां बीन ती सगळी कायद्याची. सो हे खंय तरी सरकारान हातून भितर चेंज करून बाबा त्या बारीक मनशाक तो कायदो मराठी किंवा कोंकणी भितर वाचपाक कळपा जाय, जाल्यार तेका तो स्वता विचार करपाक शकता आणि त्या दिशेन पावलां उखलपाक शकता अशें दिसना. ह्या संबंधी आमी गोंयभर हांव सगळ्या भोंवल्लो की मुणकार कायदो आनी कोळ कायद्या संबंधी लोकांक आमी ह्या हाडपाक जागृती तांकां कळची म्हणून तें सगळें कितें जालां आनी तेजे बेनिफीट तांकां मेळची फायदो. मुणकार कायद्या संबंधी आनी टेनन्सी संबंधी, इवन कोळ कायदो जो आसा, टेनन्सी एक्ट, आगरची टेनन्सी एक्ट जो आसा, कशी तेजी जमीन, तो सुद्दां कोर्टान हांगा भायर पडलेलो, इंस्ट्रक्शन जाल्लो. आनी त्या वेळार तो सुद्दां आमी ती एक केस घेवन हांव दिल्ली गेलो. 10 वर्सां आमी ती केस लडयली. एक वासू जानू बोरकार जी केस म्हणून आशिल्ली हांगसर वास्को, थंयची ती केस आमी ती सुप्रीम कोर्टाक व्हेली. आनी ती सुप्रीम कोर्टाक एक वटेन गव्हर्मेंट आमी आशिल्ले आनी ती केसीचे वासू जानू बोरकार हेजे नांवान ती केस चलताली. ती केस आमी चलयताले. हांव तेन्ना ते आमचे मुणकारचे वतीन, कोळाचे वतीन हांव वयतालो. आनी ती 1980 ती 90 पर्यंत चल्ली, कशेल त्याची जमीन. आनी 1990 तो फेवर ऑफ कोळाचे वतीन जालो. ती एक ऐतिहासिक तो निकाल निकाल जाला आनी ते जमनी जे मालक जाल्ले ते तशेंच उरले. आनी तांकां ते दर जे आसा 16 पैसे, 25 पैसे, 30 पैसे, 40 पैसे ही दर. आतां ह्या 25 पैसे आसा, 16 पैसे आसा. 16 पैसे म्हणजे काजू जमीन 16 पैसे आसा, उसाची जमीन 25 पैसे आसा, माडाची 30 पैसे आसा.
आंब्याचे तुका 40 पैसे आसा, एक पिकाशेक 30 पैसे, 2 पिकाशेक 40 पैसे, ही दर जे आसा एक कायद्याकच आसा. पूण ती काही लोकांनी घेतल्या काय घेवना जाल्यार ते लोकांनी आमी खुबशे प्रयत्न केले, पूण लोकांनी काही लोकांनी घेतले जमनी, काही लोकांनी कॉम्प्रोमायज केले, जमीनदारा कडेन जे आसा कॉम्प्रोमायज केले. पण तेंकां आमी तशें आमी कोणाक कॉम्प्रोमायज करता तेंकां आमी केन्नाच सांगूना करूं नाका म्हणून. आमी तांकां सांगलां तुमकां जाय तें बरें दिसता तें करात, पूण तुमकां जाय जाल्यार विकती घेयात. तुमी त्या कायद्यांच्यान तुमकां मेळटा. तुमी थंय तुमच्या आजे पणज्यान त्या जमनीचेर आपलो रक्ताचो घाम गळयल्लो अशी त्यो जमनी त्यो आसा. त्यो जमनी तुमकां दिसता तुमी ते घेवच्यो, कित्याक अभिमान जो स्वाभिमान आसा ते मनशांनी घेतले, चडशे लोकांनी घेतले आनी आतां घेता. आनी दुसरे ते गुलामगिरीच्यान मुक्त जावपाचे आशिल्ले. ते रायट फ्रॉम पोर्चुगीज टायमार त्या वेळार पासून ते मुणकार म्हण आशिल्ले. आनी पयलू पासून एक कायदो आशिल्लो, मुणकार कायदो आशिल्लो, लेज मुणकार म्हणून 1952चो पोर्चुगल वेळार पासून कायदो आशिल्लो. लेज मुणकार म्हणजे मुणकार कायदो, लेज म्हणजे कायदो. आनी त्या वेळार तो पासून तेन्ना आशिल्लो आनी त्या नुसार तांकां अधिकार आशिल्ले, म्हणजे तांकां संदी आशिल्ली तेन्ना त्या वेळार त्या पर्यंत मुणकार म्हणजे फक्त जे घरां त्या जमीनदाराच्या भाटकाच्या भाटांक घर बांदून आसा तो मुणकार. ताका 1952 पासून प्रोटेक्शन आशिल्लें पोर्चुगीज त्या वेळार, म्हणजे तांकां तीच हें आशिल्लें. पूण आतां मागीर हें जालें 1975 नवीन कायदो जालो त्या तांकां अधिकार सगळो दिलो मुणकारांक. अधिकार दिलो आनी तेंचे घर बिर कोणाक मोडपाक अधिकार ना अशें. तुमकां दिसता की हे बेगीन म्हणजे सगळ्यो केसी ज्यो आसा अजून सुद्धा जे कोण आसात मुणकार किंवा जे कोण आहा तेंकां तेंचो अधिकार मेळोन ते एकदां सोंपपाक जाय हो सगळो प्रकरण? हय, आतां कोणाची उरले जाय डिक्लेअर करपाची, मुणकार म्हणून जे ऑर्डर करून घेतली जाय आनी ती परचेस करपाक ते मामदारा कडेन जमीनदारा कडेन वचपाक गरज ना. ते पयशे कितें आसता ते मामदारा कडेन वचपाचे आनी कोळ कायद्यान जावं मुणकार कायद्यान, आनी मामदारा कडल्यान ते डिक्लेरेशन घेवन ते जमीन ती विकती घेवपाक जाय अशी हें ना. जाय जाल्यार घेवची, ना जाल्यार घेवन रावपाक. मुणकार म्हणून डिक्लेअर कर म्हणजे तुका सगळे रायट्स तुका आसा. लायट उदक सगळे घेवपाक, लायट जावं उदक जावं रिपेर करून वा दुरुस्ती करपाक, धंदो करपाक ते कायद्यान आसा. सर हो जालो मुणकार कुळांचो विशय. कालूच असेंब्ली 3 दिसांची सोंपली. कशें पळयता तुमी, कशी चल्ली असेंब्ली? सगळे विशय आयले म्हत्वाचे, रिप्लाय सरकाराच्या मंत्र्यांनी दिले. तुमचे कितें एनालिसीस? जे आसा जे असेंब्ली 3 दीस चलताली ती वेवस्थीत चल्ली. जे प्रश्न येताले ताका उत्तरी सरकारान दिली, सरकारची मंत्र्यांनी दिली. तो व्हडलोसो प्रॉब्लेम कांय जावना. तुम्ही सॅटिस्फायड आहा जशी असेंब्ली चल्ली ती? हय. काल आलेख सिक्वेरान एक मदीत उठून एक भाष्य केलें की बोवाळ चलतालो तेन्ना की डेकोरम सांबाळा म्हणून, म्हणजे बाजार कसो करूं नाका म्हणून. ताका जगत जे कितें ताका दिसलें तो उलयलो. तुम्ही असेंब्लीच्या सगळ्या या दर्जाचेर तुमकां कांय हरकत ना, चल्ला ते बरें चल्ला? कितें जो चलता, चर्चा चलता, डिस्कशनां जाता ती बरें डिस्कशन चल्लें, बरें चल्लें, बरें आसा सगळें. कित्याक तुम्ही पहिली एक सिनियर लेजिस्लेटर, सो तुम्ही पयलींच्यान हे असेंब्लीचे कामकाज पळयलां म्हणून. आतां त्या वेळार मातशे सिनियर जाणटेशे मनीस आसताले आनी त्या वेळार मातशे ते सहन करपी लोक आशिल्ले. आतां मातशे भुरगे मातशे तापतात पावळ करतात. आनी काय फरक ना? काय ना, बरें तरेन चल्ला. बरें चल्ला. सर दुसरो एक तुमचो महत्वाचो विशय, म्हणजे हांव जे जाणा किंवा लोकांकूय खबर आसा, तुमचे एक ड्रीम आसता ते म्हणजे 3rd डिस्ट्रिक्ट गोंयांत जावपा जाय. काल सीएमान आपल्या बजेट स्पीचीनूय ताचो उल्लेख केला की 3rd डिस्ट्रिक्टाचो प्रोसेस जो आसा तो आमी सुरू करतले, इनिशिएट करतले म्हणून. तुमची मागणी आशिल्ली की तो फोंड्या तेचे हेडक्वॉर्टर जावचे म्हणून. तुमची संकल्पना तशी कशी आशिल्ली? मागेली आशिल्ली की फोंड्या हो 3रो जिल्लो जावचो, 3rd डिस्ट्रिक्ट, आनी तेजे 3rd डिस्ट्रिक्ट जाल्या नंतर ते तालुके जिल्ला भितर ते लोकांची फायदो जाता. बाकी जर सपोज आतां आमचे फोंड्याक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जातले, ताका खुबशे बेनिफीट मेळटा.
किंवा ताका सेंट्रल गव्हर्मेंटचे कितें मेळूंक शकता बेनिफीट फायदे म्हणजे हॉस्पिटलाक लोकांक अशें ते म्हाका तशें दिसलें आनी तशेंच लोकांकय प्रशासन दारांक अशें मेळचें जाणट्यांक मदत मेळची जाल्यार तुगेले थोडे लांब लांब वचून समज आतां वाळपयचे लोक पणजे वयचे पडटा कलेक्टर बी सगळे पणजे तांकां म्हणजे जावं सांकळेचे बिचोले अशे लोक आसात किंवा हे धारबांदोडे सगळे अशे धरून तर म्हणजे आमच्या फोंडे तालुका एक बाकीचे तालुके थोडे घेवन तशें केल्लें जाल्यार खुबशे लोकांक हे बेनिफीट जातले आनी फायदे जातले कित्याक चड करून जाणटे लोकांक हे जाणटे लोक जे आसा आनी कोण तांकां मदत करपी ना अशे लोक त्रासांनी पणजे मडगांव वच तांकां त्रास जाता तांकां ते लागीं फोंडे लागीं मेळचे आनी तांकां तेंचे कोणी तरी तेंचे रिलेशन आसा आनी कोण आसा ते तांकां ते काम करून दिवपाक लागीं कोणूय पावता मनशाक पण लांब लांब वचपाक जायना शक्य जायना आनी जाणट्यांक खूब त्रास जाता. बट एक खंय तरी पॉझिटिव्ह सायन तुमकां दिसता की तुमचो हो इतले दिसांची मागणी आसली तेचेर खंय तरी सरकार विचार करता. हय थर्ड डिस्ट्रिक्टाची सरकारची विचार चालू आसा आनी एक दीस सुद्दां हांवें थर्ड डिस्ट्रिक्टाची फोंड्या खंय तरी जावचो म्हणून सेमा बसून दाखयल्ले व्हरून ते आमचे हे आसा मिनीस फॅक्टरीचे ऑपोजीट ते हे जे गोवा बागायताचे सगळे व्हडले कॉम्प्लेक्स आसा थंय व्हरून बसून एक दीस सेमा दाखयल्ले थंय तूं ऑफिस घाल लागीं रेडी आसा इमिजिएट थर्ड डिस्ट्रिक्ट ओपन कर म्हणटा. बट आता मातसो वेगळो तेवटेन करता म्हणटा न्ही सर ते आदिवासी ट्रायबल हे कन्सिडर करून तशें मदीं एक सूर आयिल्लो. ना हे जे आसा ते म्हणजे सगळ्यांक लागू जाताले लागीं म्हणजे बऱ्या पडटा 3 दीस बरें जालें बऱ्या पडटालें ते मागीर कितें जालें तें म्हाका कांय खबर ना. बट तुमची मागणी असो जावचो अशी आसतली सरकारा कडेन. ना पयलू आशिल्ली मागेली मागणी आतां तर मागीर जर सगळ्यांचो विचार जर वेगळो जायत की सगळे जर आमदार निवडून येयल्ले आसा तांकां दिसलें ते करूं शकता कितें. बट फाल्यां जर थर्ड डिस्ट्रिक्ट अस्तित्वान आयलो जाल्यार तुमी ताचे म्हणजे फादर ऑफ थर्ड डिस्ट्रिक्ट अशें म्हणप तुमकां. तांकां म्हाका कांयच म्हणपाची गरज ना. न्ही तुमची संकल्पना तुमचो तो एक अशें तशें म्हणटा फादर ऑफ थर्ड डिस्ट्रिक्ट. ना फादर म्हणनाका तूं मादर म्हणा कितें म्हणा पूण ते म्हणनाका थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणजे संकल्पना तुमची आमची म्हणून. हय तुम्ही खूब वर्सां ही मागणी करता. हय हांगा जावन नाल्यार थंय जावं ना हय पूण जावं एकदां जावं लोकांक बेनिफीट जावं फायदे दारांक. सो आता सर सध्या तुमचे कडेन कृषी खातें तुमी हें करतात त्या भायर नागरी पुरवण म्हणजे सिव्हील सप्लाय कसो चल्ला कारभार. तुमी पयले फावट जेंचे कडेन कृषी कार्डां ना तांकां सुद्दां तुमी हे फावट लुकसाण भरपाय किंवा पिकांचे जे लुकसाण जाला ताचे पयशे तुमी दिले आनी तो एक व्हडलो बेनिफीट शेतकारांक. आमी जेंका लुकसाण भरपाई जेंका लुकसाण जाल्लें तांकां आमी रोखडीच मदत दिली आनी तांकां चॅक सुद्दां हांव तांकां पावले. सो खूब जाणांक ताचो लाभ जालो जे पयलीं तांकां जाय नाशिल्लो की कृषी कार्ड ना म्हणून तांकां ती बेनिफीट मेळनाशिल्लो. आमी कितें पळय आसा लुकसाण भरपाई ती दिल्या आमी ते बाकीचे कांय पळयना दिले शेतकऱ्यांक लुकसाण जावपा जायना इतलें आमचें. ताचो कितें फीडबॅक बी आयलो शेतकारांनी कितें सांगलें की बरें ना बरें म्हणपालें की आमकां फर्स्ट टायम पयलीं रोखडीच मदत मेळ्ळी विदाउट कृषी कार्ड. हय फुडें तुमचो कितें हावेस आहा की बाबा आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान जावं सिव्हील सप्लाया भितर एक बदल. आतां आग्रेचेर आमचे आग्रेचे पॉलिसी जाल्ले आसा ते पॉलिसीचे इम्प्लिमेंटेशन जालें जायत ते लोकांक बेनिफीट खूब जातले ती जावची. सो त्या खातीर तुमचो एक आनी सर एग्रीकल्चर कॉलेजूय तुमची जी आसा काम हांगा आसा आग्री कॉलेज आमच्या ओल्ड गोवा ती जी आतां ती आशिल्ली एक हांगा नेत्रावळ खंय तरी ती हांगा आयज हाडल्या गोंया आसा ओल्ड गोवा आनी ओल्ड गोवा आशिल्ल्या कारणान ती सेंट्रल अशी पडटा आनी सगळे गोंयच्या भुरग्यांक तेजो बेनिफीट जावंक शकता जातलो चडसून जातलो सगळो आनी थंयच्यान जे आसा आमची भुरगीं शिकून ते आमकां इस्टेटी उपेग पडटले. सो आता तुम्ही ह्या सगळ्या गजालींचेर आमी उलयले पूण तुमच्या कडेन उलयतना राजकारणाचेर जर उलोवंक ना जाल्यार लोक म्हाका म्हणटले तूं कितें उलयला पात्रांवा कडेन काय म्हणून. आतां 1-1.5-2 वर्सांचेर विधानसभा असेंब्ली इलेक्शन तेंकलां कितें आसा पात्रांवाच्या मनान राजकारण. कसलें तें आतां 2 वर्सां उरल्या करेक्ट आनी राजकारण हे करता राजकारण मरे फुडें इलेक्शनाचे आतां
फुडें इलेक्शन येवन येवन रे परत केन्ना वचप केन्ना सुरू करप आमी लोकां मदीं हांव डेली आसा म्हाजें चालूच आसता जावं म्हाज्या मतदारसंघात दुसरे कडेन सगळ्याक हरशीं सुद्दां सगळे फिरता भोंवता म्हणजे तुम्ही फक्त फोंड्या पुरते मर्यादित ना तुम्ही पॅन गोवा लिडर अशी तुमची वळख हांव गोंया सगळ्या भोंवता फाटल्या वेळार पेडणे बिडणे त्या वाटेन भोंवतालो थंय सुद्दां गेलो मिटींगे बीन घेतले हांवें त्या वाटेन मांद्रे घेतले पेडणे घेतले थंय सुद्दां गेलो तुम्ही कितें अंदाज बी बांधला सांगपाक सरकार अंदाज बांधला कितें कितें 2027 अंदाज बांधला कितें अंदाज तुमच्या मनान कितें मानलो म्हणटा 2027 अंदाज बाबा कशें कितें जातलें कितें तो 2027 तुमी कितें पटली साठली पटली घेवन वचपाची घरा नागरले विचारता मरो तुमच्या तुम्ही एक अंदाज बांधता न्ही की बाबा ही परिस्थिती अशी आसा अशें आसा बाबा अशें आमकां राजकारण फुडें करपा जाय राजकारण म्हणजे हे निवडून येवपाचें किंवा जें कितें आहा तें आमी निवडून हाडूं किंवा येवं आमी राजकारण आसतले बरें एमजी आनी बीजेपी मध्ये धुसफूस परत सुरू जाल्या एमजीए आणि बीजेपी तुमचो पक्ष एमजी आणि बीजेपी बराबर चलता मरे आमचे कडेन भितर मंत्री आहा तेंचो सुदीन ढवळीकर आणि पॉवरफुल मिनिस्टर आसा पावर तेका केल्या आणि हजारांनी कोटीचे बजेट आहा तेका आनी कितें जाय तेका सगळ्यात चड डील दिसता 1431 कोटी दिला मागीर बरें जालें ना तेजें सो तशें कांय ना टसल बी कांय ना सध्या काय बीजेपी आणि एमजी मध्ये काय ना कितें जालें जाल्यार तुम्ही मदीं पडून ते सगळे जाग्यार घालपाक शकता ते कितें करपाचें राजकारण कितें आसा पार्टी भितर पार्टीचे अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्र्यांनी पळोवचें तें तेंचे भितर जाल्यार तुम्ही थंय एक कितें म्हणटा तशें वाटाघाटी करपा खातीर तुम्ही चल बाबा तूं पळय गरज पडली जाल्यार वेगळी पूण जेन्ना आसा न्हू पार्टीचे अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्री आसतना तेंकां गरज कित्याक पडटली ते करतले नाल्यार कितें आतां बरे भशेन चलून तुमचे आतां कांय हें ना न्ही डिस्प्यूट ना तुमचे आनी सुदिना मदीं बी अशें कामां बी सगळीं तुमची आनी तुमी तांची सगळीं करता ना ना तेजें आमचें कांयच ना सद्या तर कांयच ना तो बीजेपी सपोर्ट केला मंत्री आसा सरकारा भितर तशें कांय ना चल्ला सद्या बरें चलता बरें आनी एक फोंड्या भितर सद्या वोटर कमी आनी लिडर चड अशी परिस्थिती जाल्ली दिश्टी पडटा तुमकां हय कितें आसा ते सेंटर ऑफ गोवा फोंड्या म्हळ्यार सेंटर ऑफ गोवा म्हणजे सेंटर जाल्ल्या कारणान थंय सेंटरा भितर खूब लोक आसतलेच न्हू ते आनी ते कितें आसा सगळे हें आसा सेंटर तें आसा ते मध्य तालुक्या भितर 4 कॉन्स्टिट्युन्सी आसा 4 भितर कितें आसा सगळ्यो त्यो इमडकय चडशी विलेजी पडटा शिरोड्या विलेजी पडटा पिरवळ विलेजी पडटा फोंडा सिटी एक फोंडा सिटी म्हणजे सगळे कामां लोकांचे आहा ते फोंड्या आसता फोंड्या डेली येता वता येता लक्ष सगळें फोंड्याचें आसता पॉलिटिकली लक्ष फोंड्याचें आसा खंय येयत जाय कोणीय पॉलिटिकल राजकीय मिटींग फोंड्या घेतात मडके मतदारसंघाक वचपाक वचना ते वाटेचे तांकां ते विलेजी जावं शिरोड्या त्या वाटेचे वचना जावं हे पिरोडचे वचना फोंड्या येवन मिटींग घेता सो तेका लागून लिडर चड जाले आतां फोंड्या चड जाल्यात आनी लोकूय हुशार जाल्या कित्याक चड लिडर येवन थंय उलयता भाशणां तितले लोक आयकता आमच्या आनी आमचे लोक हुशार जाले मदीं फोंड्या भितर उदकाचो विशय जाल्लो पळय कोणी उदकाचो एक प्रभुनगरा म्हणटा थंय तेका लागून सगळेच जाण पीडब्ल्यूडीन वयताले सीएमा कडेन वयताले बट तुमी ताजेर कांय भाश्य करूना ना आमी ते कितें आसा आमी प्रेसा वचूना आनी काय ना आमी संबंद आमचो कितें आसता आमी पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर आसा तांकां डायरेक्ट सांगता आनी हांव डायरेक्ट कोणा सांगले शिवाय हांव सायटीचेर वचून पळयता की बाबा पायप फुटला आनी कितें जालां पायप नवी आसा घातल्या काय ना ते पळयता आनी हांव मागीर कामां वता पळयता मिडियाक लोकां फाटल्यान आसता आमची हय म्हणजे तुमी शोबाजी करिना ना बाकीच्यांचे चल्ले ती शोबाजी ना बाकीचे कितें चल्ले लोकांचे कितें हांव काय उलयना म्हागेली काय ना शोबाजी ना ते बाकी कितें करता ते करूं भुरग्या ते सगळे भुरगे म्हणटात ते म्हणणं कोण जे कोण आहा ते ना बाकी भुरगे म्हणून करता ते करूं म्हणून अशें भुरगेपणा करतात ते करता ते करूं नो करूं कितें करता ते तुम्ही राईट टायमार कितें करपा ते करतले ते फुडलें मागीर विचार करुया 27
27 मागीर पळोवया मरे आतां येतलें न्हू. सो आणि एक MG आणि BJP मदीं न्ही आता तो मांद्र्या वयल्यान इश्यू तयार जाला परत. सीएमान एक स्टेटमेंट केलो की मांद्रे आमचोच हे बाले किल्लो थंय परत कमळ फुलतले म्हणून. जंय सध्या MGचो आमदार आसा. मांद्रे तो आमदार सुद्दां BJP घालता मागीर जालें. तशें जावंक शकता म्हणजे. तशें जावंक शकता आनी अदरवायज तो BJP येवंक शकता. पयलीं पार्शिकार नाशिल्लो, आशिल्लो न्हू, पूण तो BJP जावंक शकता न्हू, मतदारसंघ BJPचो जावंक शकता. आनी आमदार आसलो तो BJP जाल्यार BJP जातलो. जावंक शकता. हरशीं BJP जातलो कित्याक जाता आमी चडशे ते सगळे गोंयभर पळयले नंतर लोकांचें हें आसा की BJP निवडून हाडपाची फुडले फावटी फुडल्या इलेक्शनाक परतून BJP. तुम्हीच दिल्लो नारो हो 27 जे फाटल्या इलेक्शन आयिल्ले ते तुम्ही दाखलो सांगिल्लो जाय. तशेंच जालें. आतां तशें जातलें फुडें. फुडें तशेंच जातलें. नाही. कांय भंय ना BJP. कांय भिवपाची गरज ना. अशें CM म्हणटा. हांव कोण म्हण हांव म्हणटा हांव म्हणटा पात्र एन्जॉय करता तुम्ही राजकारण अजून जे चलता ते. हय. कांय टेन्शन ना. ना ना पयलींचें राजकारण आतांचें राजकारण आमी म्हणजे बरें दिसता. आतांचे भुरगे चड फाटल्या त्या वेळार भुरगे कमी आशिल्ले. आतां इल्ले भुरग्यांक चड उमेद येयल्या राजकारणांत येवपाची. बरें दिसता पळोवपाक कितें भुरगे कितें बरें करतात. आतां पळय ऑपोजिशन लिडर भुरगो आसा बरें उलयता बरें आसता. बट ताजेर मागीर तुमकां लोक क्वेश्चन करपाक शकता मागीर तुमी भुरग्यांकूच कित्याक फुडें काडिना काय म्हणून अजून युथांक येवनी फुडें. आतां तुमी केन्ना रिटायर जातले बी अशें. अशें धरया. आतां हांव फोंड्यार फाटल्या वेळार रावल्लो आनी म्हाजे विरुद्ध 2 भुरगे रावल्ले. लोकांक दिसलें हे 2 जाण आहा ते जाणटे भुरगे कांय समजना पूण म्हाका निवडून लोकांनी दिलो हांव कितें करूं. भुरगे रावल्ले पूण लोकांनी तुमकांच दिलो म्हणटा. हय मागीर ते भुरगे कमी पडले मातशे. अशें जालें ना. फुडले पत्र इलेक्शनाक रावपाची तयारी आहा तुमची. फुडें फुडें पळोवया मरे आनी 2 वर्सां आनी 2 वर्सां आहा न्हू मागीर पळोवया बट कॉन्फिडन्स आसा तुमकां. फुडें पळोवया मरे कितें जाता तें. कांय उलयना सध्या तुमी. फुडले 2 वर्सां कित्याक उलोवपाक जाय. उलय रे फुडें येत. तुमी आसात न्हू उलोवपाक पत्रकार. आणि एक चर्चा सध्या चलता ती रिशफल मंत्रिमंडळाची बदल ताचेर तुमचे कितें ओपिनियन. ते मुख्यमंत्र्याचे आसा ते मुख्यमंत्र्याचे हाती आसा. ते मुख्यमंत्री कितें करपाक जाता तो धरितलो. तेजी हांव भाशा करिना. फोंड्या 4 मंत्री आसा म्हणटा. 4 मतदारसंघ 4 मंत्री. हय 4 मतदार पावरफूल तालुको. पावरफूल देवचे पडले बीन जाल्यार फोंडेचे 4 कित्याक 1-2 करया अशें बीन. ते मुख्यमंत्र्याचे डिसिजन. तुमकां कांय उलोवपाचें ना ताजेर. आमचें कांय ना. तुमची चर्चा बीन जाता ताजेर कितें. कांयच उलोवप जायना. तो सगळो अधिकार मुख्यमंत्री. हय हय कित्याक उलोवपाक जाय तें बेश्टें. हय उलोवनी कोण करपा तें करून रे. तर हे आशिल्ले आदले मुख्यमंत्री विद्यमान आमदार मंत्री फोंडेचे आणि जेंकां गोंयच्या राजकारणातले पात्रांव म्हणटात तेंच्यांनी सांगलें की अजून आपूण हे राजकारण एन्जॉय करता. भुरगे नवे नवे येतात. सगळे पळयले रे. पळय कौन्सिलर जालो, आमदार जालो, मंत्री जालो, मुख्यमंत्री जालो, खासदार जालो आनी आतां परतो मंत्री जालो. कोण जाले अशें. तुम्ही सगळ्या पावस आणि ऊन सगळें पळयलां. सगळें पळयलें. अरे दिल्ली पर्यंत ते गल्ली पर्यंत. हय मरे. दिल्ली ते गल्ली. हय कौन्सिलर ते मुख्यमंत्री. हय ते खासदार आनी परते मंत्री. पण तुम्ही मदीं हारूय पयली. हय थोडे अशे हार जाली काय खचतात, मातशे निराश जातात. बट तुमच्या बाबतीन तशें जालें ना. तुम्ही अपवाद कशे. ना ना पळय आयकय कोण बरे हरले आनी कोण जिखले. आतां हरले ते कितें आसा ते सामके हें जाता घास जावन पडटा. आमी जरी तरी हरले जो खरो सोशल वर्कर आसा समाज कार्यकर्ता आसा खरो राजकीय फुडारी आसा तो तुका असले हाका खेचना. तेजें काम चालूच दवरलें. मागीर काम चालूच आशिल्लें
बारा परत निवडून आलो. हा 17 परत येतलो न्हू. सो काम चालू दवरप. काम चालू जालें चालू आसाच मुगेलें तें कमी करप ना. मागीर मदीं हें आहा तें कितें म्हणटा तें कितें चडावड कितें म्हणटा तसलें जाता. रस्सी खेच. तशी केस आसा आनी कितें आसा तें सगळें फेस करपाचें. आनी फुडें आनी वचपाचें. आमकां व्हडलेशें कांय दिसना तें. आमी जे आसा ते लोक तशेंच आमचे कडेन येवपा लागले, रोखडेच वाडपा लागले. जरी ते आहलो लोक वाडपा लागले बट तांकां चुकली तेंची चूक तांकां दिसली की आमी बाबा चूक केली, आमकां हेका निवडून हाडपा तो हाडूं ना. तांकां चूक दिसली लोकांक वोटरांक. अजून तुम्ही त्याच उमेदीन त्याच नेटान काम तुम्ही करतात आणि चालू उरतले. चालू आसा काम चालू आसा आनी उरतलें. आवाज तर उरतले. बरोबर न्हय? हे आशिल्ले रवी नायक. तांणी असेंब्लीचेर भाश्य केलें. कूळ मुणकारांच्या केसींचेर तांणी भाश्य केलें. सद्या जें राजकारण चलता ताजेरूय भाश्य केलें आनी त्याच अनुशंगान आयज आमी हो संवाद हांगासर सादलो. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. म्हज्या वांगडा वर्षा आश्वेकर, परवरी.